सरपंच फाटल्या दिसांनी एक मेरशेच्या लोकांनी प्रेस घेतले आणि तेणी तेजी पंचायतीची टिका केली की ग्रामसभा घेयना अरावंड 6 मंथ्स कितें जाले घेयना आनी मागीर तुमी ती दवरलेली ग्रामसभा ती तुमी कॅन्सल केली. कितें इशू कितें जालो? तुमी म्हणले अनअवॉइडेबल सर्कमस्टन्सीस कितें आहा म्हणून कितें जालें? ना कितें जालें तो म्हाजो मातसो प्रॉब्लम जालो हेल्थ इश्यूक लागून. सो ते हांव घेवंक शकूंक ना आनी आतां म्हणटा 6 म्हयने पळय जाले फाटीं काडलेली. तेन्ना कितें जालें आमी ट्राय केलें कित्याक आमच्या सातेरी टेंपलान आमी ग्रामसभा घेताली. सो थंय आमकां तें मेळोना कितें तें काम चालू आसलें आनी ते म्हणल्यार ते दिना कितें म्हणून लागले आनी आमी मागीर हांगा ट्राय केली कदंबान. सो हांवें सुद्दां फोन केलो तिका मॅडमी पूण ते कितें गेस्ट हावज आनी तेजें तें अवेलेबल नासलें. आतां सिजन न्हू तो मेळोंक ना आनी हेका लागून आतां इतलें तशें कांय ना. हेका आतां ह्या सेकंड पळय हें जालें पळय ते म्हाजे पर्सनल So it is not regarding ना any ना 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 तुम्ही घेवपाक सोदना ना ना घेवपाक सोदना कित्याक आमी तें केलें न्हू आमी काडलें न्हू जाल्यार तशें आमी डेटूच काडचे नासलें तशें. आनी ती हें आसा हें म्हणटा कॅन्सल तें फुडली पळय फ्रेश डेट वील बी इंटिमेटेड अकॉर्डिंगली थ्रू फ्रेश नोटीस. म्हणजे तुम्ही ते इथून घालेले हा हय तुमचे हे हा की तुम्ही घेतले? हय घेतले सांगलें आनी फुडल्यान कोणाचे हे पॉयंट जाल्ले सो आमी कॅरी फॉरवर्ड केले म्हणजे आमी जेन्ना पळय ग्रामसभा जातली तेन्ना ती घेताले म्हणून तशें कॅन्सल टोटली कॅन्सल ना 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 ती पोस्टपोन जाले ते दिसाची कॅन्सल म्हणजे त्या दिसाची जस्ट बिकॉज तुझे हेल्थ रिजन. हय हय. आता तूं म्हाका सांग आता हे पळय ग्रामसभा जेन्ना जाता तो ग्रामसभा कोण ना जाल्यार कितें तुमचे डेव्हलपमेंटाचे कितें प्रॉब्लेम जाता डेव्हलपमेंट कितें आडकोन उरता वा तुमी डेव्हलपमेंट चालूच दवरता? आमची डेव्हलपमेंट सांगचें म्हटल्यार आमचें चालूच आसा. आतां हांव फुडलें सगळें फाटल्यान उलयना. सो हांव आतां जाल्ल्याक म्हाका दिसता आतां 16 मंथ कितें जालें. सो आतां आमी अंडर 15 फायनान्स आमची 7 काम आमचे मेरशेन जाल्लीं आसा. आतां कितें आहा 7 कामांनी कितें तेणे बावडे स्टार्ट केले आमचो कॉन्ट्रॅक्टर तशें तेजे कित्याक को इन्सिडंट कितें ते चलयेक कितें एक्सिडंट जालो धाकटें 7 वर्साचें कितें तेका लागून मातशें रगडलां. थंय स्टार्ट केलें थंय मातसो कितें इश्यू जाल्लो आमचो 7 खबरा कडेन तें एक्चुअली चालू केल्लें. तो मातसो कितें ती ड्रेनेजीक मातशें कितें प्रॉब्लम आसला म्हणून तिका सांगलां आनी तो कोणाची सेप्टीक बी व्हांवतालें तिंकाय नोटीस काडूंक लायल्या आनी चालू आहा बाकीचें टोटल 7. आतां त्या वाडये आसा म्हाज्या वाड्याक 2 आसा तें आनी अशी टोटल 7 कामां म्हणजे अरावंड 30 लॅक्साची आमी कामां चालू आहा. आतां हे कितें कितें आसलें पळय ग्रामसभेक फाटीं आहलें पळय ते आतां स्लॅबीज खंय घालपाच्यो आहल्यो त्यो घातल्यो. मागीर आतां रिसेंटली कितें आमी ते ग्रामसभेक उलयलें की आतां गार्बेज प्रॉब्लम आहलो मेन म्हटल्यार अंडर CSR आमी 11 कॅमेरा घातल्या तितूनचे कॅमेरा घातले ते मातशे एक म्हणल्यार 1-2 कितें परते कितें घातले सोलराचे घातले चलना आहले म्हणून मागीर हांवें म्हणलें तशें हें करूं एक प्रोग्राम बारीकसो करुया कित्याक लोकांक अवेरनेस आनी ते घातल्या कारणान आतां खूब मातशे भियोन तरी लोक मातशे खूब कमी जाले. खंयचे स्पॉट चूज केला तुमी? हे गार्बेज डंप जाता पळय थंय ब्लॅक स्पॉट आहे ब्लॅक स्पॉट. तो एक स्पॉट हा पळय वयर आपणा घरा कडेन देंवता थंयसर घाल्या थंय 2 घातल्या एक वयर घातल्या आनी तेजे बाद सगळं थिंगा कितें जाता थिंगा अजून पासून म्हाका दिसता तुमचे पळय हांव सद्दां पळयता ते सायडीन येता पळय तेन्ना तुमचे एवरीडे ते साफ करीत असतात. हय उडयता ते कोणाक तरी तुमी हे केलें फायन करपाचें कितें ते फायन करपाचें बीन आसा. सो हांव कितें म्हणटा आमी सांगता घेतलेले जो पळय कोण फायन मारतलो सर्टन अमावंट मेळटलो तो कोण भुरग्यान तरी धरलो जावं कितें केलो थोडे पयशे काडून तेका दिवपाचे म्हणून अशें हें केलां आमी. आनी तो मेजर प्रॉब्लेम आतां सद्याक तो आहा पळय तो गार्बेजीचो जाता तशें आमी हें केलां कित्याक हेजे पयलीं केन्ना कॅमेरा लागूंक नासले आमचे मेरशेक आनी ते अंडर CSR आमचो मेजीस पात्रांव पळय तेणें आमकां हें केलें तेणें दिलें. आनी मॉनिटर कोण करता ते मॉनिटर आमचे हांगा टीव्ही सगळे आसा. हय हांगा आसा पूण कितें जाता ते मातशें ते आमचें हें जाता कित्याक हांगा एकटो तरी कोण तरी जावो तसो पर्मनंट म्हणजे थंय हें करूंक आनी सोमतें वचून हें कर आमकां कित्याक पयशे जोडपाचे अशें ना आमकां क्लिनलीनेस दवरपाचें मेरशेन. कित्याक ते दिसा आमी म्हाज्या वाड्यार ट्रक डॅब्रीज घालतालो आमी तिका 25,000 फायन दिल्या 25,000 हांगा तो कामत म्हणून हांगासरलो आमचो कालाफ्रुचो कळ्ळें तुका ते पयलो हाडला तेका आनी 25,000 फायन दिल्या. तशेंच ते दिसा कोण हांवें धाडून धरलो आनी भुरग्या कडून तो सुटलो तेका आमी कंप्लेंट करताली तेजी नंबर बीन सगळो आहा तो धांवलो. आतां रिसेंट एक 4-5 दीस जाले. तुमी काम करपाक लागले त्या दिशेन? हय हे हा पळय ते क्लिनलीनेस दवरपाक. हय क्लिनलीनेस दवरताय.
तर आता ही एक प्रश्न आहा आता डिसेंबरान जाल्यार तुमकां ग्रामसभा घेवंक मेळची ना कित्याक डिसेंबरान फेस्तां आहा गोंयच्या साहेबाचें फेस्तां मागीर पणजेचें फेस्तां तेज्या उपरांत मागीर क्रिसमस येतलो मागीर जानेवारी येतलो मागीर जानेवारीन तुमकां दिसता म्हाका ती ग्रामसभा तुमची एक आहा ती जानेवारीन तरी जातली हें जातली जानेवारीन तुमी जातली हें जातली करतले थँक्यू